दिवचलच्या एकुलत्या एका छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचे चारय वाटेन हडबडीत पार्किंगेचो विषय आता सगळ्याकूच सतावपाक लागला। एके वटेन आसा कोर्ट, थंय भायर भितर पार्किंग, दुसरे वटेन आसा दोतर, आदवोगाद, ऑफिसां, शोरूम, फार्मासी, गॅरेज आनी हेर आस्थापना, थंय कशा कशें पार्किंग। तिसरे वटेन पेट्रोल पंप आनी हेर दुकानां, थंय लेगीत गाडयांची गचमुड्डी। चवथे वटेन पोरणो बस स्टँडावयली दुकानां, भाड्याच्यो गुड्स करियर, बँक आनी स्कूल। सध्या तरी दिवचल शार पोरके जावन रावला खरें। हांव सद्या आसा बिचोले हांगासर आनी तुमी म्हाज्या फाटसून पळोवंक शकतात दोनूय सायडीन हांगासर गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा। शिवाजी ग्रावंडा फाटली ही सुवात आनी हांगासर दोनूय सायडीन गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा। हांगासर एवरी डे ट्राफीक कंजेशन जाता आनी ट्राफीक कंजेशन जाता जाल्ल्या कारणान हांगासर लोकांक यो वच करपाक त्रास जाता। म्युनिसिपालिटी हांगासर कितें करता हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी म्युनिसिपालिटीन हेचेर काम करपाक जाय। हांगासरल्या थळाव्यांचो सदचो हो मागणी आसा की हांगासर ट्राफीक मॅनेजमेंट करपाक जाय आनी हांगासर ट्राफीक मॅनेजमेंट करून बेगिनात बेगीन जे हांगा हे यो वच करता लोक ताका त्रास जावपाक जायना। सो म्युनिसिपालिटी हाचेर कितें करता आनी स्थानीक नगरसेवक कितें करता हो व्हडलो प्रश्न येता। ट्राफीक पुलिसाची हांगा जबाबदारी येता। ट्राफीक पुलिसांनी खूब पयलीं हांगासर ट्राफीक प्लॅन केल्लो, वन वे करपाचो तयार थारायल्लो, पूण ट्राफीक प्लॅन खंय उरलो आनी तेचेर फुडें कितें जालें हें आजून कांय कोणाक कळोंक ना। सो ही बेगिनात बेगीन थळाव्यांची हांगासर मागणी आसा की ही जी ट्राफीक कंडिशन जाता शिवाजी मैदानाच्या सायडी फाटसून ही ट्राफीक कंडिशन बेगिनात बेगीन दूर करची आनी हो ट्राफीक इशू जो आसा तो सॉल्व करचो। प्रायम टीव्ही खातीर विनायक सामंत। ट्रॅफिकचे खरेंच दिवचले प्रॉब्लेम जाता आनी म्हणून आमी कितें केल्लें की थोडे पे पार्किंग एरिया हें केल्यो डिसायड केल्ल्यो आनी केल्या आनी तेजें टेंडर केल्लें, पूण ते कितें जालें फाटल्या फावटी टेंडराक आमकां कोणीच हें करूंक ना म्हणून आमी परत आतां आयज आमी रिटेंडर करता। तसोच आमी जे हांगा आमचें मार्केट आसा म्युनिसिपालिटीचें तेज्या मार्केटाच्या सायडीचो जागो आमी सबंद फूल जागो घेतलेलो आसा। ह्या एक 6 म्हयन्या भितर तेजें सगळें जातलें कंप्लीट पेपर वर्क आनी मागीर आमी थंय भव्य पार्किंग करपाचें आहा। पे पार्किंग हय पे पार्किंग करपाचें आहा, म्हणजे जी सुडा मार्फत आमी आमचो आमदार हें करून आमदार फुडाकाराक घेवन थंय आमी पे पार्किंग करपाचें आहा। तशेंच जें कला भवन जाता थंयूय सकयल आमच्या आमदारान मोठें पे पार्किंग म्हणजे पे ना पार्किंग पार्किंग मोठें दवरलेलें आसा एरिया, पूण थंय आमच्यो थोड्यो गाडयो जातल्यो आनी मार्केटाच्या सायडीक गाडयो जातल्यो आनी बाकीचे कडेन थोडेशे कितें जाता कोणी गाडयो खूब वर्सांच्यो लायता आनी कितें करता भायर लायता आपल्यो घरांतल्यो बी ते रस्त्यारूच दवरता। म्हणजे पे पार्किंग केल्या उपरांत आपुणूच सगळें मातशें क्लियर जातलें। एकंदरीत आव जाव दिवचल तुमारी अशें जावन पडलां। कोण कोणाक विचारिना, जाय थंय 4 व्हिलरी पार्क करतात आनी वतात। थंयच्या शॉपवाल्यांक, आस्थापनांक, हेर गाडयांक त्रास जातलो हाचें कोणाक पडिल्लेंच ना। थळावी नगरपालिका ह्या मुद्द्यार निश्क्रीय दिसता। 3 वर्सां आदीं येरादारी पुलिसांनी पार्किंगेक घेवन शाराचो सर्वे केल्लो, पूण तो कागदारूच उरला, निष्पन्न कांयच ना।